तुम्ही वास्कोचे आमदार आसात. तुम्ही आता ते आमच्या हे आसा मायमोळ्यान तुम्ही जे उदकान म्हणजे घाणेरडे उदक ते वयताले त्या उदकान तुम्ही कितें तरी ब्युटिफिकेशन केलां, झाडां बिडां लायल्या तुम्ही ताका. कितें म्हणपाचें आसा तुमकां ते? आमकां खबर आसा की मायमोळ्यान जी लेक आसा ती एक कॅचमेंट एरिया, म्हणजे वास्कोतलें जितलें उदक साठटा नाजाल्यार उरता तें सगळें त्या लेका भितर वता. बायणांसून येता ते थंय वता, बाकीच्या मांगरांसून बी देंवता ते सगळें थंय वता. आतां आमचे दुर्दैवान आमचे कडेन सगळ्या कडेन सिवरेज सिस्टम नाशिल्ल्या कारणान ती सगळी सिवरेज भितर वता आनी थंय घाण हें जाता. आनी आमी जितलें क्लीन करपाक वता ती विड्स रोखडे येता. म्हणजे विड्सां खातीर सिवरेज ही सगळ्यांत पोशक म्हणजे तांकां फर्टिलायझर कसो आनी ती बेगीन बेगीन येता. सो दोन गोश्टी आसा. एक तर आमी ती सिवरेज बंद करपाक जाय, म्हणजे आमच्या वास्कोकारांक बरें शितल उदक सपोज मेळटलें, क्लीन उदक मेळटलें जाल्यार ती एक तर तें आमी सिवरेज बंद करपाक. आनी ती सिवरेज बंद तुम्ही मान्य करता की लोक सिवरेजाचें उदक थंय सोडटात अशें म्हणून? भरपूर सगळ्यांनी थंयच सोडला. म्हणजे लोकांची चूक ना. सिवरेज सिस्टमूच जेन्ना तूं लोकांक दिना, लोकांक तूं दीत जाल्यार लोक घेवपाक रेडी आसा. पूण इतलीं वर्सां कोणेच ताजो प्रयत्नूय करूना आनी तें जावपूय नाशिल्लें. तुम्ही खंयच्या हेच्या वरवीं तें काम करता? म्हणजे सेंट्रलाच्या फंडासून काम करता की गोवा गव्हर्मेंटाचें? ना, गोवा गव्हर्मेंटाचें. आतां आमी सिवरेज सिस्टमा खातीर 2 पंपींग स्टेशनां तुमी पळयलां आसतलें. 2 पंपींग स्टेशनाचें काम स्टार्ट जालें. सो तेंची मायमोळ्या, बेलाबाय, उरुल्या थंयची सगळी सिवरेज बंद जातली. आतां मांगरांतली एक उरल्या ती मायमोळ्या घालतले. ताजे मदीं आमी कितें करता, प्रत्येक पावसान आमी एक चॅनल करता उदक वचपा खातीर. आनी तो चॅनलांतसून तें उदक जें फ्लो जाता तें मागीर बुट्टी येना त्या खातीर. सो आमी कितें करता, प्रत्येक वर्सान पयशे मोडचे परस आमी ती तशीच दवरल्या. ती थंय सद्या जो पर्यंत सिवरेज थंयची भायर सरना तो पर्यंत तुमी कांयच करूंक शकना. फार्मिंगूय करूंक शकना, बाकीचे कसल्योच गोश्टी करूंक शकना. सो सिवरेज काडचे पर्यंत तो चॅनल आमी जो ओपन केल्लो तो तसोच आमी मेंटेन केलो. म्हणजे फाल्यां पावस पसून पडत जाल्यार ते चॅनलान तुम्ही ती झाडां जी लायल्या ती फुलांचे ब्युटिफिकेशन तुम्ही बरें केलां. त्या झाडांसून तुम्ही त्या उदका कडेन अशें कशा दृश्टीन पळयता? ते कंटिन्यू तुम्ही घाण उदक आसा, घाण बॅक्टेरिया आसा, ती बॅक्टेरिया मारपा खातीर ही झाडां आसा. एलगे सगळे आमी ते फ्लोटींग गार्डन करता. ते फ्लोटींग गार्डन करतकूच पसून ते वॉटर ऑटोमॅटीक प्युरिफाय करपाचे आमी एक प्रयत्न आसा. आनी हें करता करता लोकांचे नजरेकूय बरें दिसपा सारकें आसतलें. आनी आज कितें आसा, आमी पयलीं मांगरान कोणी वता आसतना घाण दिसताली, वास येतालो, लोकांक पळोवपाक पसून बरें दिसनाशिल्लें. आतां तुमी वता आसतना एक सुंदरताय दिसता. आनी त्या सुंदरते भितर 2 in 1 म्हणटा तशें आमी ते हेंय क्लीन करपाचो प्रोसेस स्टार्ट केला. देव बरें आसा. आनी मायमोळ्यान तुमकां खबर आसा हें तळें जें म्हणटात मायमोळ्यान हें उदक आसा ताका लागून आमी आज उलोवपाक येयल्यात. तुमकां ऑलरेडी आमी ताजेचो व्हिडियो दाखयलो आसा. तशेंच हे आसा दादा हांगासरले हे रावसी आसा. हांगासर हेंचें शेत बीत आसलें. ही जल्म हेंचो हांगा वास्कोन जाला आनी जल्म तेन्ना पासून हे वास्कोन आसा. आनी तुमी तांकां वयाच्या प्रमाणे तुमी पळयलें आसतलें की ते कितलीं वर्सां हांगा वास्कोन रावता. आनी हे मायमोळ्याचे हे तळे आसा न्ही हेंच्या बद्दल आमी तांकां दोन विचारता. म्हाका तुमी सांगा, तुमी हांगा पयलीं शेत लायताले म्हणटा? बरें, ओके, तुमी शेत लायता. पण तुमकां खबर आसा हांगा जायते लोक पयलीं शेत लायता? पयलीं लायताले. मागीर कितलीं वर्सां तुमी पळयले हांगासर शेतां बितां लायता? गेल्या 25 वर्सां पयलीं लायताले. तेच्या उपरांत उदक भरून येयलें आनी तेच्या उपरांत कांय ना. आतां आमी तुमकां खबर आसा दाजी साळकर जो आसा तेणें हें सोबीतकरण करपाचें थारायलां. तुमकां खबर आहा? आनी पळयात तें कशें आसा. हें हांगासर हें आसा पळय ही घाण उदक हांगासर येता. जायत्या लोकांनी टॉयलेटी बिलेटीचें उदक हांगा सोडलेलें आसा आनी हेका लागून सगळी घाण जाल्ली आसा. लोक चलतना सुद्दां असो तांकां वास येता. पण जेन्ना आमी दाजी कडेन उलयले तेन्ना आमकां दाजीन सांगलें की हे कॅचमेंट एरिया आनी ह्या कॅचमेंट एरियान जायते कितें कितें मेळटा आनी बरे बरे सोरोप म्हण, बेबे म्हण, जे बारीक बारीक प्राणी आसा ते हांगा जियेतात न्हू. आनी हेका लागून जो लोकांचो संडासाचो उदक पळय येता जाल्यार त्या उदकाचे कितें तरी विलेवाट लावंक जाय आनी तो वास येवपाचो कमी जावंक जाय. आनी म्हणूनच सोबीतकाय केला तेंच्यांनी. आनी लोकांक हेतून पळोवपाक बरें दिसतलें लोकांक. आनी हळू तेंच्यांनी सांगलां आमी हांगा जायते काम आमी करपाचें आसा अजुनूय. आतां तुमकां दिसता की थोडीच बहुत खंय तरी फुलां फुल्ल्या म्हणून तो मेन रोडावसून जर पळयची आनी हांगासर दिश्टी पडटा. पळयात हे जे आसा पळय न्ही म्हणल्यार शेत थोडे ते फुडें गेले जाल्यार तळे आसा. बरोबर, तळे आसा हांगासर. हांगा फुडें जर तुमी पळयशात थंय न्ही तळे आसा. नुस्तें मारताले. अच्छा, गणपती सुद्दां
बुडयताले. गेल्या 50 वर्सां पयलीं ते गणपती बुडयतात. बुडयताले ते. आता तुम्ही त्यांचे काय गणपती बुडयतात? आता ते घाणीचे उदक असल्या कारणान आनी तुमकां दिसना दाजीन हें कितें सोबीतकाय करपाचें जें कितें काम केलां हें उदक जर अशेंच बुडोवन उरता तेणें कितें केलां तें बरें फक्त उदक वचपाचें मागीर ताणें वाड करपाक जाय. आतां आमी आयकलेलें की रेल्वेन खंय तरी तें उदक आडयलां तो शैलेश गांवकर पळय आसा तो म्हणटालो की ऑलरेडी आपणें आरटीया मारलेली आसा आनी तें जें रेल्वेचें काम आसा म्हणून जें सांगता तें रेल्वेचें काम न्ही हें हेंच्यांनीच कोणें तरी तें आडयलां आनी तें उदक वता तें जर सिमीट थंयसर फोडलें जाल्यार हें उदक घसघशीत भायर वयतलें. पूण हें कित्याक आडयलें आसतलें अशें म्हणटा तुमी? कित्याक लागून अशें कितें तरी शेत लोकांक लावपाक नाका म्हणून कित्याक लागून तें उदक आडयलें? मागीर तांकां तें तोंड मेळना अशें आयकलां. तोंड म्हणजे कितें गोरवांक घालपाचें तोंड उदक वचपाचें म्हणजे वाट आहा न्हू ती ब्लॉक जाल्ली आहा. ती जर क्लीन जायत जाल्यार जाल्यार उदक वचूंक शकता म्हणून. पण आतां तुमकां पळयलां तेंच्यांनी ती झाडां लायल्या ती झाडां जी लायल्या ती झाडां अशीं आसा की कीड बीड कितें आसा न्हू तेतून ती बॅक्टेरिया कितें आसा ती सगळी मरता तेतून आनी तेजो वाडाव जायना आनी हेकाच लागून तेणें दाजीन असलीं असलीं झाडां लायल्या जेणे करून सगळो वास आसा तो कमी जातलो जंतू वाडपाचे ते कमी जातले मच्छर जाता ते कमी जातले अशें तेंचें म्हणणें आसा आनी तेकाच लागून हें सोबीतकाय करपाक वास्कोन तेणें कितें बरें काम केलां अशें आमकां दिसता. आनी हें वास्कोन खरें म्हणलें जाल्यार जायतीं कामां आसात आनी जायते कामांक तेंच्यांनी हात घालपाक जाय आनी बरें काम करपाक जाय अशें दिसता. आनी आमी मुद्दम दाजीची इंटरव्यू बी घेतली तुमी पळयलाच की दाजी कशा रितीन सांगता की कितें करूंक जाय हांगासर कसो फुडाराक हें करतलो. फाल्यां थोड्यांचें म्हणणें आसा की हांगा बोटींग बिटींग घालतलो काय कितें म्हणजे ह्या तळ्या भितर लोकांक भोंवंक मेळटलें नुस्तें गरोवंक मेळटलें अशें कितें आसतलें काय कितें असो लोकांचो प्रश्न आसा.